आमी गोंयकारां आमची संस्कृती वृद्धिंगत करपी अशे खुबशे लोकवेद ह्या गोमंतक भुमीक पळोवंक मेळटा। पौश म्हयनो जसो सुरू जालो न्ही त्या बरोबर गांवांत धालो सुरू जाता। ह्या धालांची बायलांक खूब उमेद। ह्या दिसांनी बायलां तर अशी सजून नटून येता म्हणून सांगू तुमकां। माथ्यान माथेभर फाती, गळ्यान गळेभर भांगरां। मालून म्हयनो सुरू जालो की गांवांत धालो मांड सजूंक लागता। धालो मांड म्हणजे कितें की सगळ्यांनी एक ठरवून दिल्लो मांड, त्या मांडार तुळस आसता। धालो सुरवात करच्या पयलीं मांडार गांवच्या देवांक मानवपा खातीर, सगळ्यांची राखण करपा खातीर विडे बी दवरचे पडटा। सगळ्यांक भायर भितर सांबाळ आनी बरे भशेन राखून तांकां पदरान घेवन सगळ्यांक बऱ्यो करून घे धालो बऱ्यो। गाराणें घातलें की मागीर दोनी पातींक उबीं रावतात बायलां आनी धालांक सुरवात जाता। सगळ्यान पयलीं मांडकान आसता जी ती बायलांक तिबो करतात। तिबो म्हणजे गंधाचो तिबो। तुमी जाणा आसतले की दादल्यांक सदांच गंधाचो तिबो घेवंक मेळटा, बायलांक तसो घेवंक मेळना। बायलां फक्त धालांच्या निमतान गंधाचो तिबो घेतात। त्यानंतर धालांक सुरू जाता। देवळा बांदल्या कळसाची